Welcome back to Ingua News. Even as KP MLA Elton DeCosta was taken into confidence and the KP Shigmotsav was successfully celebrated, a political tussle has emerged. While the MLA aims to make KP the #1 constituency, his own activists seems to be pulling in the opposite direction. They allege that the municipal board organized the festival without consulting the MLA. However, corporate Daish Naik has dismissed these claims, stating there is no truth to them. The controversy has added an unexpected twist to the festive spirit in KP. काल आम्ही एक प्रेस कॉन्फरन्स आयकतच आमकां एक अजापाची गोष्ट दिसली की केपेकारांक दिशाभूल करता काय दिसले पिशपणां काडटा काय दिसले जेन्ना आमच्या ट्युरिझम डिपार्टमेंटाच्यान लेटर येयलें आमचे कडेन लेटर आसा 13/1/2025 तितून लेटराक कितें बरयल्लें चीफ ऑफिसराक येयलें तितून बरयल्लें की 10 दिसां भितर कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करपाची शिगमो करपा खातीर केप्या चेअरपर्सनान पेपराचे घातले 2 पेपराचे घातले पेपराची कॉपी आसा आमचे कडेन आनी सगळे लोकांक पब्लिकाक येवन आमी शिगमो कसो करपाचो कशे तरेन करपाचो आनी कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करपाची हे चेअरपर्सनान पेपरार घातले आनी पेपरारच्यान लोक येयले तशेंच आमी केपेचो आमदार एवरी मिटिंगेक ज्यो मिटिंग म्युनिसिपालिटीक जातात ते प्रमाणे ताका आमी नोटीस धाडचीच पडटा आनी ताका आमी नोटीस धाडली की शिगम्याची मिटींग आसा आनी त्या प्रमाणे तेगे पळय सायन आसा तेंची ऑफिसाची सायन आसा ते प्रेजिडेंट जावचे म्हणून ते काही कारणाक लागून आमदार पावलो नासतलो आनी जे पळय जे तेगे सपोर्टर जे उलयताले जे काल पळय ते बडाय मारून लोकांक पिशा काडपाक सोदताले ते तो तितूंतली एकटो पसून थंय येवना मिटिंगेक पब्लीक जेन्ना मिटींग आपयली मिटींग कॉमेस जाली पब्लीक येयले आनी थोड्यालो एक म्हणणी जालो की एवरी टायम चेअरपर्सन आमचो प्रेजिडेंट जाता शिगम्याचो तुमी पंचायतीक एक दिवचो तेंचे आमचे कडेन ते रिक्वेस्ट केलो पंचायतीक कोण पयले झेडपी खुशाली वेळीप ताका करचो म्हणटकीर सगळे कावन्सिलर जावं केपेच्या नागरिकांनी म्हणलें की ओके ताका प्रेजिडेंट केलो आनी प्रेजिडेंट ते समितीचो आमचो कावन्सिलर प्रसाद फळदेसाय आसा ताका सेक्रेटरी मागीर आमचो चेतन हळदणकर आसा कावन्सिलर ताका ट्रेजरर अशी पोस्ट दिले कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केली बाकीचे जे कोण कोण येवून नासलेले बसून नागरीक ते पयलीं आमचे बरोबर आसले तेंचे सगळी नांव घातली आनी आमी एका ट्युरिझम डिपार्टमेंट धाडली ते प्रमाणे ट्युरिझम डिपार्टमेंटाक आपयले आमचो प्रेजिडेंट गेलो थंय प्रेजिडेंट आमगे मिनिट्स ऑफ द तेंचे आसा आनी आमचो प्रेजिडेंट थंय गेल्लो आसा तो प्रेजेंट आसा केपें हेजो खुशाली वेळीप आनी मिनिट्स तयार जावन आमगे येयली 2 दीस उरल्या शिगम्या 17 तारखेक शिगमो काल आमी प्रेस आयकता की आमदाराक कॉन्फिडन्साक घेतलो ना आतां आमकां आमदारा मदीं हाडपा नाका आशिल्लो आमदार काय उलोवंक ना जे कोण थोडेशे तेगे सपोर्टर आसात ते प्रेस कॉन्फरन्स घेतात आनी सांगता की आमदाराक घेवं ना अरे आमी 2022 जेन्ना 23 शिगमो केल्लो तेन्ना आमदार केपेचो आमदार एल्टन डिकोस्टा स्टेजीर आसा स्टेजीर येवन सत्कार करून भाशण करून गेले कितें आसा आमी आमदाराक भायर उडोवपाक कोण आमी आमदार आनी केपेची म्युनिसिपालिटी हे संयुक्तान बाकीचे माजी आमदार माजी कावन्सिलर माजी चेअरपर्सन झेडपी हे सगळे सरपंच हेंका घेवन हे आमी शिगमो करता केप्यां आनी हो शिगमो आमी असो केले कितें आसा नाल्यार तुमी आमदाराक क्वेश्चन करचे की तुका घेतलो आसा शिगमो केलो काय म्हणून तो लास्ट टायम स्टेजीचेर आसा आनी स्टेजीचेर येवन केले कितें आसा 2024 कोड ऑफ कंडक्ट लागलो MP इलेक्शन आसली आनी 2024 कंडक्ट लागले प्रमाणे इलेक्टेड बॉडी किंवा शिगमो करून मेळूना त्या खातीर गव्हर्मेंट ऑफिशियल जे आसात कलेक्टर जावं आमचो म्युनिसिपालिटीचो तेणी कमिटी काडली आनी तेणी शिगमो ऑर्गनायज केलो आतां 2023 सेम 2022 आज 25 सेम 23 जेन्ना पळय कमिटी काडून आमी धाडलेली तेच प्रमाणे आमी शिगमो करतले आमी आमदारा भायर दवरपाना आमदारा आमी आपयतले आमचो गेस्ट म्हणून आपयतलेच ताका आमी ऑलरेडी लेटर केल्ली आतां आमी ताका इन्विटेशन धाडटले येवपाक जाय तेणी आनी म्युनिसिपालिटी करपाक जाय माजी आमदार आसा बाबू कवळेकर आसा ताकाय आपयतले माजी आमदार आसा प्रकाश वेळीप ताका आपयतले बाकीचे सगळे केपेचे नागरीक जे आसा तांकां आमी हांगा आमंत्रण आमी दितले जावं सगळे हे आनी हो आमी शिगमो बरे भशेन करतले जे पळय तेणी पळय काल प्रेस घेवन पळय फोटिंगपण केल्यात तेणी मयनी केपेकाराची चूक मागूंक जाय असले फोटिंगपणां थोड्या खबर आसता थोड्या खबर नासता आमकां हेंची प्रेस घेतली म्हणून आमी घेवपाक गरज नाशिल्ली पूण कितें आसता थोड्यांक खबर आसना
सगळ्याक कळना म्हणटकच हे कळपा खातीर ही आमकां तेंचेर सेकेंड आमकां प्रेस कॉन्फरन्स आमकां घेवची पडली कित्याक लोकांक कळपा जाय ते कितें उलयतात आनी आमी कितें करता तें. ही मिटींग जी शिगम्या खातीर मिटींग जेन्ना आपयल्ली तेन्ना सगळ्यांक इन्विटेशन दिल्लें म्हणल्यार पयलींची कोण करताले जे मानेस्त जे आसताले एक्स MLA किंवा एक्स मिनिस्टर सगळ्यांक पावयले. त्याच बरोबर आमदार लोकल MLA ऑनरेबल MLA ऑफ केपें एल्टन डिकोस्टा हाकाय बी पावयले. तेंच्यांनी आमी जेन्ना जी मिटींग घेता तेन्ना आमी सगळी कमिटी काडिल्ली. तातूंत भितर आमचो ZP कुशाली वेळीप प्रेसिडेंट, हांव सेक्रेटरी, ट्रेजरर चेतन हळदणकर, तशेंच ही सगळी कमिटी काडली. तातूंत भितर ऑल मेंबर्स आनी उरिल्ल्या सगळ्यांची नांवां घेना कितें एक्स MLAs, एक्स ZP, चेअरपर्सन, एक्स चेअरपर्सन, कावन्सिलर, हे सगळी कमिटी भितर आसा. तातूंत भितर मुद्रत सांगता की एल्टन डिकोस्टाय बी ह्या एडवायझरी कमिटी भितर आसात. एक्स MLA बाबू कळेकरय आसात, एक्स मिनिस्टर आसा प्रकाश वेळीपय आसात. हे सगळ्यांची आमी कमिटी काडून धाडिल्ली आसा. अशी न्ही कितें काल आयकुपा आयलें की आमकां कॉन्फिडन्साक घेवना, आमकां भायर दवरले, तशें जावना. आमी जी कंपनी जावन पळोवचे जे तांकां एखादी खबर नासतलें की म्हणून ते स्टेटमेंट करता आसतले, आमची सगळ्यांची नांव घालून आमी कमिटीक धाडिल्ली आसा. आनीक आमी एज पर रितसर ही हें केल्लें आसा की ते कोणाकच हें करून न्ही. सगळे पयलीं ज्या प्रमाणे फॉर्मेलिटी जाताल्यो मिटींग घेवन हें करून तशें जातालें त्या प्रमाणे आनी आमी ट्युरिझम डिपार्टमेंटाक आमी पावयल्ले आसा. ते म्हणटात की आपल्याक मेळूना अशें पळय कशें आसा की सगळ्यांक दिसता शिगमो आपली करची म्हणून. नो डावट सगळ्यांनी कोणी आपली क्लेम घालची, आपल्यान करचेंच. पण इट इज अ टुरिझम डिपार्टमेंट टू डिसायड हू वील डू द शिगमो. सो टुरिझम डिपार्टमेंटान आमकां आमची सगळी रितसर मिटींग घेवन सगळी हें केल्ली आसा, मांडावळ केल्ली आसा. सो आमकां हो शिगमो आमकां हें केल्लो आसा, आमकां मेळटा अशें म्हणून सांगिल्लें आसा आनी आमकां करचें म्हणून. आनीक आमचो जे पयलीं जे हें येता मानधन कितें येता पळय पयलीं खर्चा खातीर तें सुद्दां पावयलें. आमचो अकाउंट डिटेल बी सगळी घेतिल्ली आसा आनी तें पावतलें. हाचो अर्थ असो न्ही की प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो म्हूण लोकांक केपेकारांक दिशाभूल करचो न्ही. आनीक मुद्दम प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें रिजन इतलेंच की लोकांक दिसपाक नाका की आमी कोणाक कॉन्फिडन्सान घेतलें ना, तशें न्ही. हें सगळ्या कॉन्फिडन्सान घेवनूच केल्लें आसा. थोड्या लोकांक दिसता आसतलें की आपल्या कॉन्फिडन्सान, पूण तांच्यांनी ते पयलीं मिटिंगे येवपाक जाय आशिल्लें. तेय बी आनीक आमी येनाका म्हणनात, ताणेंय बी येवचो. सगळ्यांनी केपेकाराचो हो शिगमो सार्वजनीक आसा, सगळ्यांनी एकत्रीत येवन करचो. ह्यान पयलीं केल्लो आसा, ह्यान फुडेंय बी करुया.